पॉल मॅक्स म्हजो स्टुडंट फिलॉसॉफीचो. हांवें ताका राशोड सेमिनारीन फिलॉसॉफी शिकयल्या. स्टुडंट आसतना ताका झाडांचो खूब मोग, सुयंबाचो मोग. तो धाकटी झाडां माती घालून पोतयेंत घालून आपल्या जनेलार दवरतालो सेमिनारीन. ताचे तो गांव केपें, जंय तो शेतां मदें वाडला. तांगेर गोरवां आसलीं म्हणटच सुयंब ताका चड मोलाची. आनी सेमिनारांतलें शिकप करचें करून ताणें PhD केली इन झुऑलॉजी, इन बॉटनी. आनी ताणें स्पेशलायझेशन केलां इन मॅनग्रोव्स. आनी त्याच खातीर जेन्ना पर्यावरण ताचो इबाड जाता तो मोठ्या ताळ्यान उलयला. खंय इनजस्टीस आसा ताचेर तो आड उलयला. ताणें थंयच्या शिकालीन तो आसलो, आतां थंयच्या तरणाट्यांक जागृत केल्या. शेतां रोयना आसलीं ती तरणाट्यांक घेवन ताणें शेतां रोयल्यात. तांदूळ ताणें विकल्यात. सो असो भुरग्यांच्या काळजांत पर्यावरणाचो आनी सुयंबाचो मोग घातला. तो एक मदर नेचराचो वॉयस, आवाज. थोड्यांक जायत्यांक तो वायटाक पडला. जे पर्यावरण काबार करतात, जे इनजस्टीस करतात, तांकां असलो ताळो वायटाक पडटा. जेन्ना जेजू स्वताचेर उलयतालो इस्रायलांक, फारिजेव ज्यूज ताचेर कोंत्र जाले आनी ताका तांणी खांदार कुरीस घालून कालवारच्या दोंगरार जिवेशी मारलो. पूण स्वताचो ताळो बंद जायना. फादर बॉलमॅक्साक ताणें आपल्याची हेल्थ बरी करून सांबाळूंक ना. ताणें आपल्याच्या हेल्थाचेर लक्ष घालूंक जाय आसलें, तें घालूंक चुकला. तो आपूण सारको हेल्दी आसले भशेन वावुरला आनी ताका लागून म्हाका दिसता अशें जावंक पावलें. पूण ताका म्हाका दिसता ते प्रमाणे बेस्ट ट्रिटमेंट जेम्सीन मेळ्ळा. आनी जेम्सींत जे डॉक्टर्स आसात थंय स्पेशली इन द हार्ट डिपार्टमेंटांत बरें जाता. आय डोंट थिंक दे वील बी इन्फ्लुएन्स्ड बाय एनीबडी एल्स. लोक कांयचे काय उलयता, म्हज्या मनांत तसलो दुबाव कांयच ना. ताका बरो ट्रिटमेंट मेळ्ळा, ताचो टायम पावलो, देवान ताका व्हेला. पूण ताळो बंद जावंक ना. द वॉयस ऑफ मदर नेचर ताची उद्देशी बंद जाला जायत, पूण आनी खंयच्यानी वयर सत्तलोच. आनी जी ताणें तरणाट्यांक तयार केल्यात ती तरणाटी मदर नेचराचो आवाज काडटलीच. आनी ताचे सुवातेर आनीकूय कोण वो जायते जाण हे पर्यावरण राखूंक सिन्सियर ऑनेस्ट मनीस ताचे सारकेले वयर सरतले. आमी बुजवण दिता ताचे मांयक, ताचे भाऊ भयणाक, ताच्या घरच्यांक, जे ताचे फ्रेंड्स आसले, एडमायरर्स आसले, सपोर्टर्स आसले आनी खूब दुखवल्यात ताचे मन. तांकां सगल्यांक आमची बुजवण आनी फादर बॉलमॅक्साक देवाताय शांती. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.